इशू कितें जाला की काल दृश्टीन टायर स्ट्रेच जो आसा पळय तेंच्या म्हायती प्रमाणे ते म्हणटा हांगा 4000 स्क्वेअर मिटर कितें तरी लँड तांकां प्रोवायड केला पूण तेंचे कडेन डॉक्युमेंट कांय ना. एवरी टायम ते कितें सांगता ते खंयसून तरी हो स्क्रॅप हाडला, तुम्ही पळोवंक शकता हो स्क्रॅप हाडला आनी डंप केला. जातले काय जाणां लोकांच्या मदीं फाल्यां पॅनीक जाता. जर जी जागा आमच्या लोकलांनी इतकी वर्सां हांगा खंयची तरी कंपनी येतली आनी ताका हँड ओवर करूंक शकना, आमकां पंचायतीक दी, आमी गार्डन करता, आमी आमचे कडेन धाडटा. हांव ऑनरेबल उदरगत संस्थे नंतर आमदाराक दी, आमदार कितें तरी बरें करतलो. हे नाकाल्ले हे डंप हाडून खंयसून उडोवप पळय. आमकां दृश्टी जाय, दृश्टीचो लायफगार्डाचो टावर आसा तेंचें काम करपाचें अशें न्हू की तांकां आमी धांवडटा, पूण खंयसून तरी दुसरे कडल्यान डंप हाडटले आनी हांगा स्क्रॅप यार्ड करपाचें आमकां करून घेवपाचें ना. कारण इतकी वर्सां ज्या पद्दतीन हांगा आसा पळय, हांव मागता आयज तुमच्या माध्यमांतसून आनी ऑनरेबल MLAचे थ्रू सांगता की उदरगत मांद्रे संस्था आहा पळय तेच्या अंडर एटलिस्ट तांकां तरी दिया ती जागा प्रोवायड करा. नाजाल्यार पंचायतीक करा, आमी गार्डन घालता हांगा बरें ज्या पद्दतीन फुडें आसा पळय त्या पद्दतीन थंय घालता. येस काय ना लोकल्सांचो इशू आसलेलो आनी आमचो सरपंच सुद्दां सकाळी आयज ऑफिसान येयलेलो कित्याक पळय 2 दीस जाले सगळे लोकल्स बोवाळ घालताले की थंयसर जेटस्की जे स्क्रॅप आनी जीप बीन ते हाडून डंप करता म्हणून. सो आयज ताका लागून सकाळी मिनिस्टरा कडेन उलयलो तेणी आयज डिपार्टमेंटांतल्यान आपले ऑफिसरूय धाडल्यात. तशेंच एजन्सी जी बीच क्लिनिंग घातल्या ती हांगासर येयलेली आहा दृश्टीचे ते सगळे. आनी आयज हांगासर पयलें आमी तुमी पयलें आसतलें की थंयसर जेटस्की स्क्रॅप आहा तितले थंयसर हाडून डंप केले. सो लोकल्सांक इतलोच फियर आसलो की आनीक सगळो स्क्रॅप हाडून थंय दवरचो न्हू. पयलींच आमी पार्किंग एरिया घेतलेली आहा टुरिजम डिपार्टमेंटान जो आयज म्हणजे ट्युरिस्ट येतात आनी लोकल्स हांगा येतात तांकां फॅसिलिटीज थंय प्रोवायड करपाक, पार्किंग, चेंजिंग रूम, टॉयलेट बीन सगळें. आनी तें काम सुरवातूय केलां. तेच्या पयलीं आमचे शेतकार आसले आनी फिशरमॅन जाल्ले ते हांगासर हे जाग्यांचेर खोपी घालून आपले सामान दवरताले पावसाच्या दिसान धापून. आनी तेका थंय प्रोजेक्ट येता कारणान तांकां ह्या सायडीन जागो आयडेंटिफाय केल्लो. त्याच्याच जाग्यार जर सगळे स्क्रॅप बीन येयले जाल्यार तांकां प्रॉब्लम लोकल्सांक जातलो हांगासर. सो तेंचो इतलो डिमांड आसलो की हांगाच्यान ते काडचे म्हणून. सो त्या प्रमाणे डिपार्टमेंट कन्सर्न डिपार्टमेंट आनी दृश्टीचे ऑफिसर्स आहा तांकां सांगलां हांगासरले इमिजिएटली फाल्यांच्या फाल्यां तुमी काडा हांगासर नाका म्हणून. जो पर्यंत लोकल्सांक कॉन्फिडन्सान घेवन कितें हांगासर जे कितें करपाक जाय तेंच्यांनी येस म्हटल्या शिवाय हांगासर काय जावचें ना. त्या प्रमाणे तेंच्यांनी एश्युअर केला आनी त्या प्रमाणे हांगासर ते जातले. येस